240. ॲपल लाडू घेतले रव्याचे. हे फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू अनदर ब्लॉग ऑफ गोवन फॅमिली फायल्स. सो सकाळची 8:30 जाले आनी अयांशाक पावपा वयता हांव स्कुलान. आयज अयांशाचो लास्ट डे स्कुलान बिकॉज फाल्यांच्यान सुटी अयांशाक, हॉलिडे, वेकेशन, गणेश चतुर्थी. सो आयज लास्ट डे आनी आयज कितें तरी आसतलें फंक्शन. बाजार डे आसा स्कुलान, प्रायमरीचो आसतलो आनी टायम दिला 9:30 ते 9:45. सो थंय बीन वयतलें हांव मागीर. अयांशाक आतां सद्या तरी स्कुलान पावन येतलें पयलीं. पळोवया रे अयांच्याली हेअरस्टायल पळोवया रे. तेल घातला आनी चंपू जाला. वाव शे किदें रे, शे शे हिरो मरे सामको. हाय गायज म्हण पळय हांगा. आय एम बॅक. अयांशाक स्कुलान पायलो आनी येयलें. आतां वयता बागायदारान. पळया बॅग घेतला, ही पिशवी घेतली हांवें. मागीर पिशवी व्हरतलें हांव हांगा खंय जाणा बाजार डेक वयतलें मागीर अयांशाले स्कुलान. कितें तिणी हाडलें खबर ची नाका वास येयन तिका बरो. आमकां कोंब काडून खावचें पडटा. कसली दाळ? मँगो कसली कितें पिकल कशें रे? 70 रुपीज. इंस्टंट मिक्स इडली. ही उद्दीन वडा, मेंदू वडा कितले? 70 रुपये. ओट्स, कॉर्नफ्लेक्स, चटनी पावडर, बॅगा पळय. आसा 315. Wow, such a cute bag it is. How much? 85 or 86? 86 rupees. Colors available. Wow. Guys, पर्सी पळया बरें दिसता. क्यूट शो. 86 rupees only. कितले रुपये रे? 340, 240. किती रुपये? 45 rupees. 260. सो पावली घरा 10 जालीं आनी थोड्या वेळान मागीर 11:30 सुमार वयतलें हांव अयांशाले स्कुलान. अयांशाले स्कुलान आयज आसा बाजार डे. सो पळोवया बाजाराक कितें कितें येयला तें. 11:15 जालीं आनी वयता आतां एक पासय मारून येता इश्कॉलान. पळोवया कितें येयला तें बाजार डेक आनी वांगडात येतना मागीर अयांशाक घेवन येता.
एपल लाडू घेतले रव्याचे. नेवरी ती नेवरी वाटलेल्यो. नेवरी एप्पल खावन रे तुवें आज कित्याक पावले हांव घरा आनी तुमी पयलें आसतलें. सो हांवें चड व्हिडिओ काडूना भुरगीं आशिल्लीं सो बरें जायना न्हू. सो हांवें घेतले पळय हे 20-20 रुपयाची 2 पाकिटां लाडवांची रव्याचे लाडू. आनी हो हे पळयात हेंकां कितें म्हणटा म्हाका माट्टा दिसता. माट्टा म्हाका कात्रे अशें कितें तरी म्हणटा. सो हे म्हाका 80 रुपयान 2 मेळ्ळे. आनी हेच जर फाल्यां आमी आतां फाल्यां वयतलीं बाजारान. सो फाल्यांचो व्हिडिओ पळोवपाक विसरूं नाका. सो मार्केटान तुमकां दाखयता हांव कितले आनी ते 50 रुपया आसतले मिनिमम. ओ हांगा मेळ्ळे 40 रुपये एक बरे मोठे आसा खूब आसा तितून. आनी हेच फाल्यां मार्केटान पळोवया कितले रुपयान आसतले ते. हॅलो बाजार डे जालो वो तुका येल्ले मरे क्लासींतल्यान वयर येल्ले मरे. तुवें टिचरी सांगपाचें मम्मा पैसे दितली आपूण सॉफ्ट ड्रिंक पिता म्हणून. सॉफ्ट ड्रिंक आशिल्ली आतां येयली आमी स्कुलांतल्यान. आसूं सॉफ्ट ड्रिंक नाका आतां चवथ लागीं पावल्या. जालें अशें हांव 11:45 गेलें हांगसरले आनी अयन सुट्टा 12. सो अयनच्या क्लासीन हांव अयनच्या अडकी नासतना हळू वयर गेलें. तेंच्या वयल्या फ्लोरार तेंचो हें आसा हॉल आसा व्हडलो. सो हॉलान थंय तो बाजार डे सेलिब्रेट केल्लो. सो हांव डायरेक्ट वयर गेलें आनी सगळें भोंवलें बीन आनी कितें घेतलें कितें जाय तें कात्रे आनी फक्त कात्रे न्हू माट्टा दिसता कितें म्हणटा म्हाका याद ना माट्टा अशें दिसता. सो ते आनी लाडू घेतले. पयलीं एक पॅकेट घेतले लाडवांचे रव्याचे लाडू म्हाका खूब आवडटा आनी सांगता तुमकां कितें जालें तें. आनी आतां 2-3 दीस जाले म्हाका न्हू रव्याचे लाडू अयनच्यान पयर टिफिनान हाडलेलो स्कुलान. तांकां बर्थडे आशिल्लो दिसता कोणाचो आनी रव्याचे लाडू वाटलेले. सो तो एक लाडू घेवन येयलो आनी तो खालो आनी म्हाका न्हू इतलो आवडलो आनी म्हाका सामकी क्रेविंग जाली. जिबेर उरले म्हाज्या सामको टेस्ट रव्याचो लाडवाचो. आनी हांव चिंत्ता आतां म्हणलें हांव चवथ जावन बीन करतलें मागीर. आतां सद्या तरी टायम नाता हांगा थंय नाचपाकूच टायम वेस्ट जातलो. सो आतां चिंत्तालें हांव तिका सुद्दां मायक म्हटलें काल म्हटलेलें हांवें रव्याचे लाडू करतलें हांव कशें करता गे म्हणून. फाटले पावट तिणें केल्ले. सो कोइन्सिडन्स पळयात म्हाका रव्याचे लाडू थंय मेळ्ळे. सो 2 पाकिटां हाडलें हांवें मागीर 20 रुपयान 5 लाडू. सो अशीं 2 पॅकेटां घेवन येयलें हांव. हेजें हांव सगळें कितें कितें मागता तितलें ताका दिता आनी म्हाका कोणें दिवपाचें तेंच म्हाका कळना. हेका बाबा कितें आसा तेजे आवय बापूय आसा कितें मागलें डायरेक्ट मेळटा. आतां हांवें कोणाक सांगपाचें कोणा कडेन मागपाचें बाबा म्हाका ही क्रेविंग येयल्या लाडू खावपाक जाय कोण करून दितलो अशी आशा आसा ना. सो अशेंच खंय मेळटा थंय कितें खंय मेळटा थंय खावपाचें कितें मेळटा तें आतां सगळें मार्केटान एवेलेबल आसा जायतें मेळटा. नेवऱ्यो आनी एकटी बायल येयल्ली ती आनी नेवऱ्यो सोदताली थंय तिका नेवऱ्यो मेळ्ळ्यो दिसता मागीर नेवऱ्यो घेवपाक गेल्ली. सो अयांशाचें स्कूल आतां डायरेक्ट 2 सप्टेंबराच्यान स्टार्ट जातलें आनी कितले दीस सुटी एक 7-8 दीस सुटी आसा. सो आतां एन्जॉय करपाचें आनी आतां आमी थोडे जालें फाल्यां वयतलीं त्या घरा कडेन. आनी म्हाका जालें आतांच वचो कशें जालें इतलें म्हाका सामकें कितें म्हणटा तें एक्सायटमेंट जाल्या केन्ना त्या घरा कडेन पावता कशें जालां. आनी इतलो एनवायरमेंट आयज म्हटल्यार पावस ना आनी बरें दिसता. आनी पावस ना जाल्यार मजा येता थंय त्या घरा कडेन. आनी आतां पावस ना आनी वतान मज्जा येतली सामकी एक्सायटेड आसा. सांजच्यान वयतली ते सायडीन मोस्टली सकाळीं बाजाराक वयतली बाजाराक कितें कितें जाय तें घेतली आनी मागीर सांजची सगळी साटली पोटली बांदून ते सायडीन. सो व्लॉग पळोवपाक विसरूं नाकात फाल्यांचो सुद्दां. आनी आयचो व्लॉग आवडलो जाल्यार कमेंट करून सांगात आवडलो म्हणून. आनी व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक करात आनी सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाकात. बाय बाय.